हे 8 दिसूय जावंक नासले रोड तयार करून आणि पब्लिका खातीर ओपन करच्या पयलींच हो रोड मध्ये एक व्हडलो क्रॅक गेल्लो आसा। गेली कितकीशीच वर्सां स्मार्ट सिटीचें काम चालू आसा। ह्या कामाचो त्रास पुऱ्या पणजेकारांक जाल्लो आसा। लोकांनी खूब त्रास सहन केल्लो आसा। तांकां एक आशा आसलेली एक बरें कितें तरी पळोवपाक मेळटलें, बरें कितें तरी सिटीन एक बरी डेवलप जातलें अशें कितें हें आसलेलें। ज्या पद्धतीन काम चालू आसा एकदम घाईघाईन काम चालू आसा। 31 मे तांकां टॅगलायन आसा, सो त्या दृश्टिकोनान तेंचें काम जोरात चालू आसा। एक 4 दीस जावंक नासले हे कॉन्क्रीट घालून हो रोड जो आसा आमचे फायर ब्रिगेड टू कॅफे बोरकार हे 8 दिसूय जावंक नासले रोड तयार करून आणि पब्लिका खातीर ओपन करच्या पयलींच हो रोड मध्ये एक व्हडलो क्रॅक गेल्लो आसा। आतां तेचे ते परतून फोडप चालू आसा, फोडून परतून ते क्रॅक काडपाचे आणि मागीर नवीन कॉन्क्रीट बी घालून काम करपाचें चालू आसा। सो अशें 8 दिसां भितरूच जर हो असो क्रॅक जालो आसा जाल्यार हे मागीर कॉन्ट्रॅक्टर आसात हे कोण आसा ते काम कंप्लीट करून वयतले। सो मागीर फुडें कितें प्रॉब्लेम जायत जाल्यार हो सगळो पणजेकारांक परतून प्रॉब्लेम फेस करचो पडटलो। तुमकां दाखयता आमी कसो क्रॅक आनी कसो आतां सद्या तेंचें काम चालू आसा ते। हो क्रॅक आसा, हो जॉईंट क्रॅक न्हू, हो कंप्लीट जातकूच कॉन्क्रीट घालून जातकूच मागीर फुटलेलो रोड हो। सद्या हे कटींग चालू आसा, हे 2 सायडीच्यान कटींग करून मागीर हो इतको स्पेस काडटले आनी परतून ते कॉन्क्रीट घालून आसलो तसो करतले ते। तर हे असे खूबशे प्रॉब्लेम्स ह्या स्मार्ट सिटी भितर कामा भितर खूबशे प्रॉब्लेम्स आसात। 2 दिसां पयलींच आमी स्मार्ट सिटीचे स्मार्ट बस स्टॉप तेच्या भितर कसो घोटाळो जाल्लो ते आमी उघड करून दाखयल्ले। सो अशी खूबशे घोटाळे आसात आनी हो सगळो त्रास मागीर फुडें पणजेकारांक भोगचो पडटलो। सो तेच्या खातीर ही कामां जी आसा ती बऱ्या क्वॉलिटीची जावची अशी पणजेकारांची इच्छा आसा। इन गोवा खातीर संतोष पाटील।